आज आमी कुवाळ्याच्यो वड्यो ज्यो सगळ्यांक आवडटा त्यो कश्यो करपाच्यो तें शिकून घेवया. ह्यो वड्यो पयलीं घराघरांनी करतालीं, पूण आतां मात त्यो सुपर मार्केटांच्या शेल्फारूच दिश्टी पडटा. ह्यो वड्यो करपाक वेळ लागता खरो, पूण जर आवड आसा जाल्यार करपाक सामक्यो सोंप्यो. ह्यो वड्यो एकदां केल्यार वर्सभर पावता. आतां ह्यो कश्यो करपाच्यो तें पळोवया. वड्यो करपाक हो असो व्हडलो कुवाळो घेवपाचो, जाका आपय भायल्यान पावडर आशिल्ल्यान ताका इंग्लिशीन एशगॉड म्हणटात. आमी कुवाळो धुवन सुकयला, आतां आमी हो कापून घेवया. आतां पळय ताजो एश लागतालो पळय हाताक, तो गेलो पळय हाता, आतां लागना. आतां पयलीं आमी हो कापून घेवया. सगळ्यांत पयलीं हे कुवाळेची अशी दोन अर्दां करपाची. अर्दां केली हांगा, आतां पळय अशी दोन अर्दां जाल्लीं आसा. आतां ह्या दोनाची आनी दोन अर्दां करपाची. असो दवरपाचो, अशी आनी दोन अर्दां केली. आतां हाजी आनी दोन अर्दां करपाची. हें अशें ल्हान केलें की कितें जाता, आमकां किसोवपाक बरें जाता. आतां हें पळय, हें टोटल कुवाळ्याचे आमी एका कुवाळ्याचे 8 कुडके अशे केले. आतां हे कुडके आसा पळय, हे आमी आतां किसोवन घेवया. आतां आमी हो कुवाळो किसोवपाक सुरवात करया. कसो धरपाचो पळय, ही फाटली बाजू आसा पळय ताका असो हात धरपाचो, आनी हे पळय बियांची सायड आसा पळय ती किसोवपाक घेवपाची. साली सकटूच किसोवपाचो, तो साल वेगळी तासून घेवपाची बी ना. आनी पळय ह्यो बियो पडटा पळय, त्यो सगळ्योय बियो घालपाच्यो ना, थोड्यो बियो घालपाच्यो आनी थोड्यो वडोवपाच्यो ना. चडूय आसत जाल्यार मागीर वडयांनी तोंडांक लागता त्यो. अशें एका आयदनांत ही अशी एक चायन दवरपाची, आनी हें जें आमी कुवाळ्याचो एक कुडको जो किसयला पळय, ताजो पळय असो रोस आयला. वो जशें आमी हो कुवाळो किसयला तो हातून हे चायणेन घालो की कितें जाता, सगळो हो रोस आसा पळय तो निस्तरता. कित्याक आमकां हे कुवाळ्याचो किस आसा पळय तो सुको जाय. कुवाळो आमी किसोवन घेतिल्लो आसा, ताजे मागीर आमकां जें साहित्य लागतलें तें आसा 1/4 कील उड्डाची दाळ, 300 ग्राम मिरसांगे पिठो, 150 ग्राम हळदी पिठो, 1/4 वाटी मीठ, 50 ग्राम सासवां, 8 ते 10 मिरयां, 1 कुलेर मेथी आनी 10 ग्राम हिंग. आतां कशें करपाचें तें पळोवया. उड्डाची दाळ आतां आमी धुवन घेवया, आनी हें पळय जें कुवाळेचें उदक आयलां हातूंत फुगत घालया, आनी 2 वरांनी सुक्की मेंदू वडाक कशी वांटून घेता तशी सुक्की वांटून घेवया. उड्डाची ताळी पळय हांवें धुवन घेतल्या, आतां ती हे कुवाळ्याच्या उदकान फुगत घालया. मिरयां, मेथी आनी हिंग हे थोडेशे उदकान फुगत दवरपाचें, आनी फाल्यां सकाळीं वांटपाचें. हें सगळें रातभर फुगून उरपाक जाय, म्हणटकीर फाल्यां सकाळीं हें वांटून घेवपाक बरें जाता. ही जी आमी दाळ 2 वरां पयलीं फुगत घाल्ली, ती आतां आमी सुक्की वांटून घेवया. हें पळयात आमचें आतां वांटप कशें सुक्कें जालां पळयात, दिस कळटा तुमकां पळय. हें आतां एक व्हडले तोपान काडून दवरया. आमचें हें वांटप उड्डां दाळीचें जाल्लें आसा सुक्कें सामकें. आतां हातूंत ही सासवां घेतिल्ली पळय ती घालपाची, आनी सारकें अशें एकठांय करून हें आतां आमचें सारकें मिक्स जाल्लें आसा. हें आतां आमी अशें धापून रातभर दवरपाचें. गूड मॉर्निंग व्यूवर्स, तुमकां सगळ्यांक परत एकदां मांय मोगाचो येवकार. काल सांजचें आमी जो कुवाळो किसोवन दवरिल्लो तो पळयात, आतां बरें उदक सगळें देंवून असो सुक्को जावन आयिल्लो आसा. आनी जें आमी पळय उड्डाची दाळ फुगत घाल्ली पळय सासवां घालून, ती बरी फुलून आयल्या पळय. आनी तुमकां याद आसतली काल आमी हिंग, मेथी आनी मिरयां फुगत घाल्ली इल्लेशे उदकान, ती बरी फुगिल्ली आसा पळय.
आता हे आमी वाटून घेऊया सगळ्यान पहिली आणि मागीर कुवाळो करपाची फुडली कृती सुरू करूया। हे पळयात, आता आमी हे मिरयां, हिंग आणि मेथयेचे वाटप करून घेतिल्ले। आता सगळ्यान पहिली असो एक व्हडलो तोप घेऊपाक जाय, कित्याक ल्हान तोपान तुमकां एकठांय करून घेऊपाक मागीर त्रास जातले। तर चला सुरवात करया। सगळ्यान पहिली ही उड्डाची दाळ घालून घेऊया। उड्डाची दाळ घाली, आता वो किशिल्लो कुवाळो घालया। तर कुवाळो घालो, आता हे जे आम्ही वाटप करून घेतले पळय ते घालया। हिंग, मेथी, मिरयांचो हे वाटप केला पळय, हाजो वास बरो सुटला। आता आम्ही मिरसांगेचो पिठो घालया, हळदीचो पिठो घालया आणि मीठ घालया। आता हे सगळे साहित्य सारखे बरे एकठांय जावपाक जाय, बरे हातान व्यवस्थित एकठांय करून घेवपाक जाय। आता हे आमचे पळय सारके बरे मिक्स जाल्ले आसा। आता हे आमी अर्दवर दवरया वडयो घालचे पयली आणि मागीर वडयो घालपाक सुरवात करया। आमचे मिश्रण तयार आसा। आता आमी देवाक आणि तुळशीक पान काढया, वडयो घालूंक सुरवात करचे पयली। ह्यो वडयो आता आमी तुळशी कडेन देवा कडेन दवरून देवाचो आशिर्वाद घेवन वडयो घालपाक सुरवात करया। हांगा हांवें प्लास्टीक घाल्लें आसा आनी वडयो आतां घालया आमी हे धाकले धाकले गुळे करून अशे एका लायनीन घालपाचे आनी मदीं मातसो जागो सोडपाचो, म्हणटकीर सुकपाक बऱ्याक पडटा। हे गुळे मिडियम सायजीचे करपाचे, कित्याक सुकतकीर ते आनी ल्हान जावन येतात आनी ह्यो वडयो सुकपाक कडक वत जाय पडटा आनी वताचे घालपाक मागीर कटकट जाता, म्हणटकीर आमी सकाळ फुडेंच ह्यो वडयो घालूंक सुरवात करूंक जाय। हे वडयांचो आमी रोस करता, भाजयेन सासवान घालतात, तळटकरूय ह्यो वडयो बऱ्यो कुरकुरीत लागता आनी घरान मुजी लग्नां आसलीं की ह्या वडयांचो वापर चड जाता। पळय आमच्यो वडयो घालून जाल्ल्यो आसा, अश्यो लायनीन घाल्यो आनी मदीं मदीं जागो सोडलो की सुकूंकूय बऱ्यो जाता आनी अश्यो लायनीन घाल्ल्यो वडयो केसरी बऱ्यो दिसतात। आतां आमी अश्यो वडयो बेश्ट्यो दवरना, आनी ताका एक मदीं अशें फूल दवरप आसता। सकाळीं घाल्ल्यो आमच्यो वडयो आतां एक सायडीन मातशे सुकिल्ल्यो आसा, आतां वत गेलां। आतां आमी ह्यो भितर व्हरया आनी फॅना मुळां दवरया। आमच्यो वडयो चार वतां सुकिल्ल्यो आसा, आतां आमी त्यो परातीन काडून घेवया आनी चार वतां सुकोवया। टोटल आठ वतां सुकयले की कितें जाता, ह्यो वडयो बऱ्यो उरता, वर्सभर कांयच जायना। आमच्यो ह्यो वडयो आतां आठ वतां सुकून तयार आसा। ह्यो वडयो आतां एका सुके डब्यान काडून दवरपाच्यो आनी जाय जाय तेन्ना वापरपाच्यो।